नमस्कार, हांव कार्बिना बार्बोजा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। 16व्या फायनान्स कमिशना मुखार मांडूंक गोंयच्या सरकारान 28 कोटी रुपया इतल्या मोलाच्यो सुचोवण्यो तयार केल्यात। ह्यो सुचोवण्यो जानेराची 9 तारखेर कमिशनरा मुखार मांडटले। भोंवडेकारांक आनी दुसऱ्या राज्यांतल्या नोकऱ्यांक येवपी लोकांक धरून 1 कोटी फ्लोटींग पॉप्युलेशन जाता ताका लागून 1% फंड दिवचो म्हूण गोंय राज्य मागणी करतले अशें गोंयचो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंतान शुक्रारा दीस सांगलें। हो 1% फंड राज्याची लोकसंख्या उणी आसा सांगून हाचे पयलीं नाकारलेलो। 15th फायनान्स कमिशनचो रिव्ह्यू घेतल्या उपरांत 16th फायनान्स कमिशनचे प्रिपरेशन हे ऑलरेडी स्टार्ट केला आनी ताजो सगळ्या डिपार्टमेंटांक आनी सगळ्या सेक्रेटरीनी जे आहा पळय आपआपले प्रोजेक्ट हे ह्या फायनान्स कमिशनाच्या खातीर घालपाक ऑलरेडी प्रिपरेशन सुरवात केला। फायनल प्रेजेंटेशन जे आहा पळय तें फायनल प्रेजेंटेशन सोमार दीस पर्यंत जातलें। आज सगळ्या जाणांक दिल्या उपरांत तांच्या डिपार्टमेंटाचे जे प्रोजेक्ट आयल्या ते प्रोजेक्ट ऑलमोस्ट आमी सगळ्या जाणांक दिल्या। ऑलमोस्ट तशें जर पळयत तर आमकां मुद्दमून जे सगळें प्रेजेंटेशन सगळ्या डिपार्टमेंट वायज tourism department it is approximately 1693 crore, education department approximately 1536 crore, health department 631 crore, power department 4160 crore, green energy 7350 crore, public work 5460 crore, water resource department 3401 crore, disaster management 1982, waste management 733, climate change 379, approximately 28,000 crore of rupees ही डिमांड आनी 16 फायनान्स कमिशनच्या फुडल्यान दवरतले। ओके, हातूंत वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटानूच एग्रीकल्चरूय आयलो, सो वेगवेगळे बंद बांदपाक आनी हे जे आहा पळय ते तातूंतल्यानूच पयशे आनी तेच्या कडेन डिमांड केला। हे फावटी वेवस्थीत प्रेजेंटेशन करून फायनान्स कमिशनाक आमची तर म्हणजे गोंय हे बारीक राज्य आसलें, गोंयाचें पॉप्युलेशन कमी आसलें आनी हे सगळे पॅरामिटर्स सुद्दां जरी कन्सिडर केले आसत जाल्यार एप्रॉक्सिमेटली आमचें फ्लोटींग पॉप्युलेशन हें आमकां अप्रॉक्सिमेटली 1 कोटी सुमार फ्लोटींग ट्युरिस्ट मायग्रंट लेबर हे सगळें आसता। हे सगळें कन्सिडर करता आसतना SDGच्या बाबतींत आमी 4 नंबराचेर आसा, स्कोराच्या बाबतींत पळयलें जाल्यार आमी 2 नंबराचेर आसा SDG। हे कंपॅरिजन करचें आनी आमकां ओवरऑल हातूंतल्यान 1% फंड्स जो आसा पळय न्ही हो आमकां दिवचो। आतां पर्यंत 0.35 इको पर्यंत मेळटालो, कारण आमकां एरिया लेस आनी पॉप्युलेशन कमी आसल्या कारणान त्या पॅरामिटरान आमी वचनाशिल्ले, पण सगळें ओवरऑल आमी एक बरें प्रेजेंटेशन तयार केलां। जानेराचे 2 आनी 3 तारखेर महाराष्ट्रांतल्या आनी गोंयांतल्या दोळ्यांनी सारखे दिसून आसलेल्या सुमार 100 जाणांक भाग्यवान फ्रांसीस सावियराच्या रेलिकाक भेट दिवंक आयली। तांकां पोरण्या गोंया हाडूंक गोंयच्या ब्लायंड वेलफेअर एसोसिएशनाचो प्रेसिडेंट मिलाग्रीस कोस्ता जो लंडन आसता ताणें फुडारपण घेतलें। गोंयचे इगोर्जेचे बोजोतीन ताणें ताचे खातीर रावपाची आनी ताका जेवण खाण दिवपाची मांदावळ केली। ह्या जोम्यान दादले आनी अस्तोऱ्यो आसल्यो। सगळे भाशेन आमच्या संस्थांत मेंबर आहात, जावं हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव आमी सगळे एकवटान भाव भयण एकवटान आहा आनी एकवटान हांव ताका घेवन तेंचे हांव कितें ना कितें हेल्प करता आनी कितें ना कितें तांकां रिलीजन बरी खबर दिता। आज आमी ओल्ड गोवा आहाय सांत फ्रांसीस शावेराच्या पांया कडेन। आतांच आमी उमा घेवन आमकां सगळ्या फादरान तेगेल्या वॉलंटियर्सांनी हांव उबे केल्या। आतां हांव मिडियाचेर उलयतां। म्हाका हिंगा येवपाक आमचो आर्च बिशप फिलीप मॅरी फेरांव तेणें आमकां हिंगा येवपाक सोंपेपण केलें आनी आमी हिंगा काल येयल्ले। काल आमी सगळे भुरगे रावून अबावट 80 ते 90 भुरगे आमी आसले, सगळे मिक्स जेंट्स लेडीज सगळे जेंट्स सगळे। आनी आमकां तेणी बरे भाशेन बरें करून रावपाचें जेवपाचें आख्खी रात आमी बरे भाशेन सारली। सकाळीं आमचें मीस केलें फादर हेंद्रीन बरे भाशेन आमकां मीस करून आमकां बेसांव आनी बोल्ली। म्हणटकूच हांव चड आनी चड देव बरें करता हेका आमचो बिशप फिलीप मॅरी देव बरें करूं म्हणटा हे भाशेन तुवें सदांच आमकां हेल्प करचें। तसोच आमचो मॅरबीक फादर
तुमी ओडटा आसतलो तेका तो म्हाका लास्ट 10 ती 12 वर्सां पयलो वळखता आनी लास्ट 10 वर्सां हांव हिंगा येयल्लो हे भाशेनूच तेणें म्हाका हेल्प केल्लें रावपाक करपाक सगळें हे पाटी तेणें तशें केलां आनी हांव त्या भुरग्यांक घेवन आज हिंगा आयलां फादरान हे भुरगे आहाय तामिळनाडू आनी कर्नाटकान येवन महाराष्ट्रा गोवा नासिक टील फूल महाराष्ट्रा ते मुगेले कोण वळखीचे मेन आहाय ते घेन हिंगा आज ते उबे आहाय म्हणटकूच हांव चडान चड आतां नेक्स्ट एक्सपोजिशनाक तुगे सजेशन कितें नेक्स्ट हय फादर मेलविकान म्हाका कितले हेल्प केलें तें म्हज्या निसरून जावपाना तो सदांच म्हजो बारबो आहा खूंय वच रिलीजनान तो आहा म्हाका तेणें चड मदत केलो हांव देव बरें करूं म्हणटा तसोच आमगेलो फादर वॉल्टराक हांवें एकूच फोन केलो म्हाका हांवें खबर काडलें हांव लंडनान आसता लंडनासान खबर केला ताका फोन मारलो फादरान फोन लोकडाक येयलो आनी म्हाका रिप्लाय दिली हांव म्हणलें फादर हे भाशेन ब्लायंड भुरग्यांक घेवन येता आनीक 100 भुरग्यांक घेवन येता फादर म्हणलो तूं यो आमी तयार करताय बरे भाशेन आनी तितल्याक हांव रोखडो तिकेट काडलो 28 डिसेंबराची आनी 29 तारीख पावलो उपरांत हांवें भुरग्यांक आयज काल 2 तारीख हाडली आयज 3 तारीख जाली फादरान म्हाका इसलो स्टार्ट दिलो आनी एंड पासून फादर आजून पासून बारबर आहा थंय म्हणून आमकां सगळी तेणें फेसिलिटी दिली A to Z सगळें इजी आमी 2024 to 2025 वर्सांतल्या सेंट कॅथेड्रलांत चालू असलेल्या भाग्यवान फ्रांसीस सावियराच्या एक्सपोजिशना वेळार रेलिकाक मान दिवंक 7 मिलाव ओदीक बाळत्यांनी भेट दिली 40 आनी 5 दिसां उपरांत जानेराची 34 हे एक्सपोजिशन बंद जातली गोंयच्या सायबाच्यो रेलिको जानेराचे 5 वेर पोत्तून बाजिलिकेन हाडटले जानेराचे 5 तारखेर उमो घेवप आजचें ना तो कोल भारताचो अणभव आसलो आनी रेलिकांक मान दिवंक येवपी लोकांच्योय पोत्तून पोत्तून वडी तयार जाताल्यो शुक्रारा दीस उम्यांक आयलेल्यांक 3 वरां पर्यंत रावचें पडलें अशें एक्सपोजिशनाचे समितीचो निमंत्रक पाद्री हेनरी फाल्कावन सांगलें Yeah, 45 days have passed so fast, almost another today is the second last day. Tomorrow is the last day of the veneration. We started on the 21st of November and days have gone by so fast. And for me, it was a tremendous experience of faith, looking at so many people, I would say millions of people flocking to Old Goa with faith, with love and with devotion. One of the good things about this exposition this year is all of us have experienced wonderful organization. Wonderful. People have been appreciating. People have given us so many positive reviews. All those who came here, they experienced a lot of facilities. Everything was so smooth. So that is one of the positive points, I would say. About the people coming here, yes, there were rise and there was a little low, but I would not say the people were never missing in a way. There was always a flow. Even if the maze sometimes had to be closed in the sense we would leave them directly, but the flow was always continuous. We would open up at 6 o'clock now for the last few days till 7 o'clock in the night. There were continuous people. That was something nice to see. Today you can see there's a big crowd. I think today almost 3 hours people may take to reach the cathedral. So that has been during the novena days, feast day, there was a big huge crowd. And even now during these days, 26th of December, 27th of December, we saw huge crowds. And I expect even today and tomorrow the same. So by the end of tomorrow is the 5th, right? Tomorrow is the last day of the veneration. So it would actually over 7 million, I guess. Yes. The count that we have more or less is almost 7 million, no? And we started the count maybe 2-3 days after the exposition began, the starting day. Special mainly it's a religious function. Which is being organized totally by the church authorities. We per se do not have any role. Our role on the 5th will be just to cooperate with the church authorities. Should there be any requirement from our side, we will try and deliver. Same visit yesterday, and I think you all were there. And you all saw yourselves
how many people were there. Even after, I've seen, for example, that there were people who stood there for 2-3 times to watch the show. So I think the response was good. We as of day before yesterday, we had touched I think around 75 lakh buildings. And I think for the last, if you take the account for the last 3 days, that is still tomorrow, I expect it to easily cross 80 lakhs. मडगांवचे नुस्त्याचे होलसेल मार्केटान सोपा एकठांय करपाचे सांगणे प्रमाणे आपूण आपणाचें काम कोत्ताना पुलीस आपणाक सोतायतात म्हूण ते सांगतात. सोपो घेवंक कायद्याचे टेंडर आनी परवानगी आसतना पर्यान पुलिसांक आपोवन हाडटात म्हूण थंय सोपो एकठांय करपी मिलाग्रीस फेर्नांदीसान सांगलें. आमी लिगली ऑनलायन टेंडर जाल्लो MMC म्युनिसिपालिटीचो आनी आमी टेंडर गेलो 1,30,00,000 आमी टेंडर गेलो. आतां टेंडर गेलो आमकां ऑर्डर दिली 1 तारीखसून हे म्हयन्याक आमचे भुरगे कलेक्शन कोत्ताय. पुलीस येवन आमकां हॅरेसमेंट कोत्ता हिंगा कलेक्शन कोन्नाका म्हूण. हें कितें? हे पुलीस धाडलाय, हांकां कोणें धाडलाय म्हाका खबर ना. म्युनिसिपालिटीन ऑर्डर दिल्या, PIकूय ऑर्डर दिला की आमकां कांय हॅरेसमेंट करपाचें ना आनी आमकां अलाउड करपाचें म्हूण सगळें रिटेल कलेक्शन आहा तें. आतां हे सगळे पुलीस येवन आमकां सांगता गाडयान बस. आमी कितें चोर? आमी गोंयकार मरे, आमी गांवचे मरे हिंगाचे, आमकां रायट ना. आनी आमी लिगली ऑनलायन टेंडर घेवन पासून हे आमकां हॅरेसमेंट कसलो? आं आतां आमी तो रॉंग आहा जाल्यार म्युनिसिपालिटीन आनी SPD कोण आहा तेणी बसून डिसिजन घेवंक जाय. आमकां कितें हॅरेसमेंट? कॉन्ट्रॅक्टर आहा तांकां हे केसले दादागिऱ्यो. आमी लिगली णवांक बंद करून तेणी वचपा जाय. SPDचे होलसेल आजून ओपन आहा, आजून भितर. आनी होलसेलाचे SPDचे कॉन्ट्रॅक्टर आहाय हिंगा सगळे रिटेलांचे पयशे घेताय. हो इश्यू तेका लागून होलसेलर आतां होलसेलर तेंच्यांनी रिटेलांचे पयशे घेवपा जायना. रिटेलाचे पयशे फकत म्युनिसिपालिटीन घेवपा जाता. आतां हे पुलिसांक वचून कंप्लेन करता, आमी हिंगा कलेक्शन करता रिटेलाचे आमकां रायट आहा कलेक्शन करूंक. आनी आमकां हेच म्युनिसिपालिटीन डायरेक्शन दिलां ते प्रमाणे आमी कलेक्शन करता. आमी होलसेलाच्या भितर वचून कलेक्शन करिना, कोण एजंटाचें कलेक्शन करिना. आतां तेणी हिंगा पुलीस हाडले आनी आमकां भिवयता. आमी कित्याक भिवपाचें? आमी लिगली आहा. घेता पयशे तेंच म्हणटा हांव. सगळे हिंगा म्युनिसिपालिटी येता आनी आमी चोयला आमचे कडेन व्हिडिओ पासून आहा ते चिटी नासतना तिंगा पयशे घेता. भायर घेवपाक तांकां SPDक रायटूच ना. आनी रिटेलाचे पयशे घेवपाक व्हेरी क्लियर करता, रिटेलाचे पयशे घेवपाक SPD रायटूच ना. रिटेलाचे पयशे म्युनिसिपालिटीन घेवप, होलसेलाचे पयशे फकत होलसेलान घेवप. आतां हे हिंगा रिटेलाचे पयशे घेता. हे कितें? ही चोरयेपण चलता मरे हिंगा. आनी आतां हे पुलीस आतां आमकां गाडयान बस. आमी चोर? आमी डायरेक्ट 1 करोडाचो वयर टेंडर घेवन आमी हिंगा कलेक्शन करता मरे. पयशे कोण दितलो? आमकां भिवयताय तुमी पुलीस धाडून. युनिफिल डिस्ट्रिक्ट इन्फॉर्मेशन सिस्टम फॉर एड्युकेशन प्लस UDISE प्लस 2023 to 2024 रिपोर्टाचेर उजवाडा हाडला. त्या प्रमाणे 4 इस्कॉलांनी शिकपीच नात, तातूंत 4 शिंकप्यांक नेमल्यात. ह्या रिपोर्टाचेर दिलेले माहिती प्रमाणे 1487 इस्कॉलां मदीं 238 इस्कॉलांनी फकत एकूच शिकोवपी आसा. 2022 to 2023 वर्सा हो आंकडो बदलूंक ना. गोंयांतल्या 16% इस्कॉलांनी एकूच शिकोवपी आसा, जी 3000 शिकप्यांक शिकयतात. According to the Unified District Information System for Education Plus, UDC Plus, 2023 to 24 report released by the Department of School Education and Literacy, there are 16 teachers appointed in 4 schools that have got 0 enrollment. The number has remained stagnant as against 2022 to 23. 16 teachers employed in 4 schools with no enrollments. There are 42.9% schools with 50 or less students, while only 11% schools have more than 500 students. The data shows that of the total 1,487 schools, there are 238 schools with a single teacher. The number is up by 1 additional teacher as compared to 2022-23, wherein there were 237 schools
having 3,138 students with a single teacher. As per the report, pupil-teacher ratio, PTR, at the primary level remained at 1 teacher per 25 students, as compared to the national average of 1 teacher per 28 students. At upper primary, Goa has 1 teacher for every 14 students as against national average of 124, while at secondary level, the ratio is 8:1, national average of 19:1, and 16:1, 27:1, at higher secondary level. The data shows that average teachers per school are 10, while average enrollments per school stood at 205 pupils. The dropout rate also stood at 0.8% in primary level, 1.1% at upper primary level and 8.07% at secondary level. What is interesting to note is that a larger number of boys, 10%, are dropping out of the school at secondary level as compared to girls, 5%. Further, only 20% of government schools have functional computer facilities. 94.6% of government-aided schools and 92.9% of private schools have these facilities. 131 schools, 9%, have child with special needs friendly toilets out of the total 1,487 schools in Goa. 63% have ramps, and 57% have ramps with handrails. 4,341 CWSN students are enrolled in schools. Data also revealed that 1,353 schools have playgrounds. 32 schools have digital libraries. Almost all schools have functional boys, 1,476, and girls, 1,477, toilets. विचित्रे सांगे असलेल्या बुधबुधाच्या तोड्याची बेसरमाय करून थंयसर आसूंक जाय आसली ती मुडावी सोंपेपणानात. ताका लागून त्या टॉयलेटाक भेट दिवप्यांक जो अणभव मेळोवचो आसता तोय मेळना. हांगासर सैमाची गरज करूंक कुमावनात. आसात तांकां ताली मारून दवरल्यात. उस्तरेच्या कुमावाचें दार मोडलां. त्या भायर तातूंत उदकाची पुरवण ना. अशें आसून कसलेच खासगीपण सांबाळूंक आनी टॉयलेटांनी वचूंक मेळना. आसा विचुंद्रे नेत्रावळी ह्या भागाक आनी आतां हांव ज्या जाग्यार उबो आसा ती आसा गोपीनाथ देवस्थान जे आमी बुडबुड तळी बी म्हणटा हांगा. आतां ट्युरिस्ट हांगा भरपूर येतात ह्या देवस्थानाक. गोंयचे भायले तशे गोंयचे ट्युरिस्ट हांगा येतात आनी जेन्ना हांगा फेस्टिवल आसता तेन्ना सारकी हांगा गर्दी आसता. सो आतां हेच जाग्याचेर तुमकां हांव हाल दाखयतां. जे ट्युरिस्ट येतात ह्या जाग्यार तेन्ना हे पळयात ही हांगची टॉयलेट आसा ह्या देवस्थाना कडेन आनी तिची हाल पळय ही लेडीज टॉयलेट जावन आसा आनी हिका पळयात दार ना. दार हे पळय भितर पडलेलें आसा आनी हेका लॉकूय आहा. हे पळयात हेका लॉकूय आहा. आतां बायलांनी सपोज या कोणेय जावं सपोज 1 नंबर जालो या 2 नंबर जाले जाल्यार खंय वचपाचें कारण हांगा कांय आनी साधन ना दुसरी टॉयलेट ना कांय ना. ही जेंट्स टॉयलेट ही पळयात ही जेंट्स टॉयलेट तिकाय लॉक आहा. हांगा जे बायले येयल्ल्यो तेन्ना आमी तांकां विचारलें तुमी कशें दिसलें हे जाग्या बद्दल तर ती म्हणपाक लागली टॉयलेट ना उदकाची सोय ना पिवपाक. तेणी भितर टॉयलेटी वचून पळयलें जाल्यार तितून उदकय ना वास येता आनी हांगा पळयात सगळे कडेन कचरो जाल्लो आसा आनी हांगचें निवळसाण म्हणटा ती दिसून येना. ट्युरिस्ट भरपूर येता ह्या जाग्यांनी आनी ट्युरिस्टां खातीर हांगा पयलीं जी डेव्हलपमेंट केल्लें बसपाक बेंचीस घातलेले तेंचे ते बेंचांचे हाल पळोवंक शकतात तुमी. सगळे कळमेल्लेले आसा मोडलेले आसा आनी सगळे कडेन तण येयल्ले आसा. आतां CCTV कॅमेरा आसा पूण ते चलता काय ना कितें हेजेर बी मोठो प्रश्न येता. हे आतां तुमकां हांव दाखयता ते बेंच पळयात. पळया हे बेंच हेजेर सुद्दां कोणी मासो सुद्दां येवन बसलो जाल्यार पडोंक शकता. हे पळय आनी हांगा बसपा जर नात हांगा हे पळयात हे बेंच असले आनी ह्या सायडीच्यान पळयात बेंचीस हे पळयात हे बेंचीस आतां हे लायनीनसान ते वयर म्हणल्या लोकांक बसपा खातीर हांगा बसयल्ले. तेंचे हाल कितें केले ते पळयात. लाकडाच्यान लोखणाचे हे बेंच सगळे कळम्यान गेल्ले आसा. तशी लाकडां होळी जी आसा मोडलेली आसा. आता तुम्ही या जागेवर आले आहेत तर कशी वाटली जागा काय परिस्थिती आहे इथे. जागा तेवढी जागा चांगली आहे. व्यवस्था थोडी कमी पडते. संडासला पाणी नाही. बघितलं आम्ही टॉयलेटला जाऊन बघितलं पाणी नाही जरा सुद्धा. आणि साईडचे बेंच वगैरे आहेत ते सगळे मोडकळीला आलेले आहेत.
ती थोडं बसण्याच्या टुरिझमना बसण्याची सोय करून द्यावी असं आम्ही गोवा सरकारला सांगत आहे. आणि आता बघितलं की लेडीज टॉयलेटचे डोर तुटलेला आहे. तुटलेला आहे, दरवाजा नाही आहे, काय नाही, सगळं स्वच्छता नाही आहे आतमध्ये. तर तुम्ही काय सांगायचं आहे तुम्हाला की काय काय पाहिजे इथे? ते बसण्यासाठी जरा व्यवस्था करावी, आलं की जरा जेवण करून नाश्ता करायला वगैरे जागा चांगली, पाणी पिण्याच्या पाण्याची व्यवस्था राहावी, प्यायला पाणी वगैरे चांगलं राहावं. पूण थंय पळोवंक गेल्यार निवळसाण नितळसाण ना, निवळसाण ना, कांय ना. थंय कोण स्लिपर ना, कांय ना, निवळ करपी कोण ना. ते टायल्स घातल्या, मार्बल घातल्या, त्या मार्बलांचेर तण येयलां. थंय पोत्र पडले कडेन आसा, त्या पोत्र्यांक सान्न मारपाक कोण ना. आनी थंय एक मेन म्हणल्यार सेक्युरिटी कोण ना. आवो जावो जालां थंय. दुसरी म्हणल्यार कोणाक थंय कितें टॉयलेटी कितें जालें, महिला कोणाक कितें जालें जाल्यार थंय टॉयलेट 2 बाल्ले कडेन आसा. एक महिलांसाठी आसा, एक पुरुषांसाठी आसा. पुरुषांसाठी आसा तेका लॉक मारले कडेन आसा, ती बंद आसा. आनी महिलांसाठी आसा पळय तेजी दारां मोडले कडेन आसा त्या रुमाची. म्हणटकीर आतां महिलांक जालें जाल्यार महिलांनी कितें करपाचें, खंय रानां वयचें पडलें कितें. म्हणटा हें अशें जावपा जायना. म्हणटा हेजेर जी संबंदीत ती पंचायत आहा जी खंयची नेत्रावळीची, तेणी हेजेर लक्ष दिवपा जाय आसलें. बुडबुडतळे 2012 एक बरो प्रोजेक्ट ट्युरिझमांतल्यान घेतलो जेन्ना सुभाष भाई आमदार जाले. आनी तो प्रोजेक्ट घेवपा फाटल्यान एक उद्देश आशिल्लो की थंयसर एक बरी सोय जावची आनी जे पर्यटक येतात तांकां थंयसर बरे पद्दतीन म्हणजे परफॉर्मन्स करपाक अथवा त्या टॉयलेट्स बाकी चेंजिंग रूम हे सगळी वेवस्था थंयसर केल्ली. आनी ते कंप्लीट जाले अंदाज 2017 केन्ना तरी कंप्लीट जाले. आनी तेजे नंतर ते हँडओव्हर देवस्थानाक केले. आनी देवस्थानाक केले नंतर थंयसर कांय तेजी इम्प्रुवमेंट जालें ना. आनी एक उद्देश कसो आशिल्लो थंय कितें तरी जे रेव्हेन्यू जनरेट जावचो, लोकांक रोजगार मेळचो ह्या उद्देशान ते डेव्हलपमेंट घेतलेलें थंयसर. पूण मागीर कितें जालें, मागीर ताका खंय तरी खंड पडलो आनी तें काम मुखार गेलें ना. नंतर आमी आतां लेटस्ट म्हणजे गेल्ले 1-2 म्हयने पयलीं आमी देवस्थानाच्या अध्यक्षा कडेन उलयले. कारण आमी प्रत्येक वर्साक जे 2 ऑक्टोबराक आमी भारतीय जनता पक्षाच्या अंतर्गत महिला मोर्चा सगळी वचून थंयसर निवळसाण करतात, ते क्लिनिंग करतात. त्या वेळार आमी उलोवप केल्लें आनी आतां आमी एक नवो प्लॅन तयार केला. कारण तितूंतल्यान जे थोडी मोडकरी आयिल्ले आसात, जे टॉयलेट्स आसतले त्या बेंचीस घातलेले भायर लायटी पेटतात, हे सगळे रिपेअर करून परत एकदा थंयसर एक गायड अपॉइंट करून ते जे कोण ट्युरिस्ट वयतात तांकां प्रत्येक मनशाक एक 20 रुपया एंट्री फी दवरपाची. आनी ती एंट्री फी घेवन तो एक गायड आसतलो, तो वेवस्थीत तांकां गायड करतलो. नव्या पाटो पुलाक विस्तारूंक घालिल्ल्यो लोकडाच्यो प्लेट पिड्यार जाल्यात. जाका लागून त्या रस्त्यान येवपी वचपी प्रवाशांक अडचण जावन ह्या रस्त्यार मोटार गाडयांची लुटकेट जाता. शुक्रारा दीस ही परिस्थिती इतली इबाडली जाका लागून गाडयो तेंकून आसल्यो आनी गाडयांची वोड कादांबा बस स्टँडाचेर पोलतोडी पर्यंत पावलोली. हे अडचणीचेर सदां खातीर उपाय घेवंक प्रवाशांनी मागणी केल्या. The new Pato Bridge, a crucial artery for motorists and heavy vehicles to enter Panjim city, is facing significant issues as the metal sheets installed to cover the large crevices have weared out despite installing them just a few months ago as a temporary fix. The congestion, which began before noon, disrupted the flow of traffic and caused inconvenience to commuters until late afternoon. Residents and commuters are urging authorities for immediate repairs to avoid further chaos. सकाळी 9 वाजल्यापासून तुमकां खबर आसचे कामाक येवपाचे लोक, भाशेन येवपाचे लोक, पणजी सिटीन स्मार्ट सिटीन येवपाचे वेळार होच एक रोड आसा म्हणजे ब्रिज हो जेणे करून येता अशे लोक तेवटेन हे पळय अशें येता. लोकांक कशी मस्ती आहा तुमी पळयल्या की कशा रितीनी गाडी हाडटात ते पळयला. ही प्लेट बरें म्हणून जाल्यार लोकांनी PWDन संतन आहात तो दिसती पडना, कॉन्ट्रॅक्टर दिसती पडना. आतां रिपोर्टरांनी आनी त्या पुलिसांनी माराव घालून त्या प्लेटीक सारकें केला. जेन्ना जेन्ना हेवी गाडी वयता ती प्लेट अशी उसळटा आनी ती हालता. ती कोणाचेरूय जर बसली कितें तरी जालें, कोणी मेलो आनी ते तुमकां दिसता ती प्लेट इतली उंच काय न्हू म्हटल्यार इतली उंच ती कोणाचेर बसल्यार कोण जितो उरतलो? त्याच्या वांगडा गाडयेची आनी लोकांची आनी एका जबाबदार कोण?
PWDचे लोक आता सकाळी पोलिसांनी फोन केला, अजून ते पावाना. 9 वाजल्यापासून या अशा गडगड चालल्या. सत्यनारायण देवळाची दालवी अंडरपास आसा तोय पिरांकुल उपसोगाची कोडणी घडली. ही कोडणी बोलेरो गाडी चलोवपी 50 वर्सांचे पिरायेचो अशोक निंगप्पा मिर्गी चोकोल्ले पोन्ने गोंय रावतालो. ताचो गाडयेवेलो अकस्मात ताबो गेलो आनी उपसोगान ओंतरलो. ताका कर्जाचो आताक आयलो जायत अशें कारण उक्तायलां. हांगा सत्यनारायणा देवळा कडेन हांगा फ्लायओव्हरा सकयल आसा एक अनवळखी मनीस हांगा बोलेरो जीप घेवन खंय तरी असो वयतालो. तो खंय वयतालो तो कोणाक खबर ना. तेन्ना ती जी आसा ती लोकल दिशेन ताणें थंय तरी साकवाक गाडी मारली आनी तो ते गाडयेन डेड जालो. एखादो ताका एटॅक येवपाक शकता, कारण जे तरेन गाडी एक्सिडेंट जाला तशी गाडीची व्हडलीशी कांय डॅमेज जावना हांगा आनी गाडयेचे एक ग्लास सुद्दां कांय फुटलेलो ना हांगा. तेन्ना लोकांच्या म्हणणे प्रमाणे की जेन्ना तो गाडयेन पडून आशिल्लो हांगा तेजे नंतर ताका हॉस्पिटलान व्हेलो तेन्ना मातसो जीव आशिल्लो. तेन्ना हॉस्पिटलान पावून तो मनीस डेड जालो. आनी जे लोकांच्या सांगणे प्रमाणे जे हांगा फ्लायओव्हरा सकयल जे रोड आसा सर्वीस रोड आहा एकांचे थंय कांय स्पीड ब्रेकर बी कांयच ना. कित्याक एखादे स्पीड ब्रेकर आशिल्लो जाल्यार तो खंय तरी तेजी स्पीड कमी जाताली, ती सुद्दां कमी जाली ना हांगा. तो म्हाका दिसता खंयचे दिशेन वयतालो कोणाक कांय खबर ना. आनी त्या टायमार हांगा एकाचे कोण लोकल सुद्दां कांय कोण चलून कांय वचना आयले आनी ताणें सेल्फ एक्सिडेंट हांगा गाडयेक साकवाक मोगोन हांगा सेल्फ एक्सिडेंट जाल्लो. तो खबर ना दवळेच्यान असो येयला. मागीर खंय वचपाक तो म्हाका खबर ना. असो येयलो म्हणून कोण सांगतालो. म्हाका दिसता असो येवच्यान वचपाक करतालो. कळ्ळें. मागीर कितें जालें एक्झॅक्ट कितें जालें ताका? आतां तें म्हाका खबर ना. हांव मातून लेट पावलो न्ही. ना कोण म्हणटा फीट मारून येयली चलयता अशें उलयता म्हणून हांव उलयलो. एक्झॅक्ट कोणाक खबर ना. काडलो फायर ब्रिगेड यानी 108. आतां तुमी गाडये फोन केलो. 108 आमी फोन केलो. एक्झॅक्ट कितें जालें तें कोणाक खबर ना. तुमकां सामको सिरियस कंडिशन आशिल्लो. एकटो म्हाज्या फ्रेंड म्हणून मेलो. आनी कोण आशिल्ले गाडयेन काय एकटोच आशिल्लो. म्हणजे अशें फीट बीट मारून येयल्या भशेन तसोच दिसलो काडटना भायर. मागीर ताका हे लायलें मरे 108 आनी म्हणून लागलो जीव आसा ताका म्हणून लागलो. जीव आसा म्हणटा आमी म्हणटा फीट मारलो जीव आसा. कितल्या 4 सुमार? 3:30. पालया आनी आरामोल गांवच्या मुखेल रस्त्याचे बाजून आसलेली शिमेर व्हडलो कोण आसा ते विशीं थंय रावपी लोकां मदें हुस्को आसला. अधिकाऱ्यांनी रस्त्याचो वावर बेसरमायेन केला देखून थंयच्या लोकांन ताची टिका केली. PWDच्या अधिकाऱ्यांनी जाता तितले बेगीन उपाय घेवन तो रस्तो सारको करचो म्हूण लोकांन मागणी केल्या. समज फाल्यां नका ट्युरिस्ट जर रावची येती सायड जर घेवन वयता डायरेक्ट भितूर पडटले. भितूर पडल्यार मरा जाल्यार जबाबदार कोण? PWD का कोण जबाबदार हांकां? हो ताबडतोब आमकां पुरोवपाचो आयज फाल्यांच्या दिसा. हो गड्डो PWDन पुरोवपाचो. आदी असो ओपन थेल्लो आहा. अशे 2-3 ठिकाणी अशेच हुंके पडलेले आहात. फाल्यां सकाळी जर कोण पडलो जाल्यार जबाबदार PWD आसतले. PWD हे पुरोवपाचें. बघा तुमीच बघा येवन गाडी आसा पूण सायडीन इलो जाल्यार भितूर पडटलो आमच्या जबाबदार कोण तुका? आमची पालयाची बॉर्डर हरमल आनी पालया आज रेडी तेरेखोल सावंतवाडी पर्यंत लोक हे वटेन येता ट्युरिजम. आज न्यू इयराक लोक भरपूर येवपाचे आहा सावंतवाडी पर्यंत. जाल्यार हो रस्त्याची हो भटार बघा करपाचो. हो भटार बेगीन जाता तितको बेगीन पुरोवपाचो. आयच्या कोबरापुत्रान इतलेंच. हेराल्ड TV कोबरापुत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.